ED arrested Arvind Kejriwal, a sitting CM, only on the basis of someone's statement. By the same logic, ED should immediately arrest Goa CM Dr. Pramod Sawant and his wife on the basis of former Goa Governor Satyapal Malik's statement that गोवा में बहुत करप्शन था। मैंने शिकायत की थी कि सीएम की बीवी अलग पैसे मांगती है, सीएम अलग मांगता है। वाल्मीकि नाईक आप पण काल दिल्लीनूय खूबशे इन्सिडंट्स जाले जे म्हाका दिसता आज आमी गोंयकारां फुडें दवरूंक सोदता। पयलीं म्हळ्यार तुमी जाणा की हे आमच्या देशाच्या इतिहासान पहिल्यांदा अशें जालां की एक सिटींग चीफ मिनिस्टर एक चीफ मिनिस्टराक उखलून जेलीन घाल्लो आसा। इट इज द फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री अ सिटींग चीफ मिनिस्टर इज इन जेल। काल कोणे तरी एक PIL घाल्लें, BJPचोच कोण तरी मनीस आसतलो, की अरविंद केजरीवाल जीक dismiss करचो as chief minister as he does not deserve to be CM while being in jail. हे दिल्ली हायकोर्टान काल PILचे हियरिंग जालें आनी अर्द वरा भितर दिल्ली हायकोर्टान हे PIL डिसमीस केलें आनी न्यायालयान सांगलें की कायद्यान असलो कसलोच प्रोविजन ना by which a court can dismiss a CM from his post, and there is no provision in the law where a CM cannot be in jail and send instructions to carry on the process of government. So काल एक क्लियर जालें कित्याक BJP एक डिबेटीचेर आनी सोशल मिडियाचेर आनी WhatsAppar प्रोपागंडा धाडटालो की चीफ मिनिस्टर जो आसा, इनफॅक्ट फक्त प्रोपागंडा न्ही, दिल्लीच्या LGन सुद्दां स्टेटमेंट केल्लो आनी एश्युरन्स दिल्लें एका खंयच्या तरी कॉन्क्लेवान, मिडिया कॉन्क्लेवान, की आमी एका दिल्ली सरकार जेलींच्यान चलोवप दिवचे ना म्हणून. सो काल कायद्याच्या हाजेर क्लियर जाल्लें आसा दॅट अरविंद केजरीवाल इज स्टील द CM ऑफ दिल्ली इवन दो ही इज इन जेल. फाल्यां LG किंवा प्रेसिडेंट एक्झिक्युटीव ऑर्डर करून ते चेंज करूंक शकता, पूण दॅट वील बी सीन कंप्लिटली एज अ पॉलिटिकल मूव. On a legal basis, there is no bar for Arvind Kejriwal to continue remaining the chief minister of Delhi even while he is in jail. दुसरें म्हळ्यार जशें राजेश सरान सांगलें तुमकां, काल रावस एव्हेन्यू जो कोर्ट आसा तातूंत हियरींग जालें आनी हें एक वेगळे तरेचें हियरींग जालें. नॉर्मली जे आरोपी आसता आनी जे प्रोसिक्युटर आसता तांकां लॉयर्स रिप्रेझेंट करता. ईडीचो लॉयर आशिल्लो पूण अरविंद केजरीवालजीचो लॉयर नाशिल्लो. कालच्या हियरिंगान अरविंद केजरीवालजीन स्वता आपली बाजू मांडली अँड इट वॉज व्हेरी इंटरेस्टिंग. म्हणजे ईडीन एक्चुअली ताजे सुद्दां ओपोज करपाचो प्रयत्न केलो. ना ना ना, तो कसो उलोवंक शकता. कोर्टान सांगलें ना, एज पर लॉ म्हणजे ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या एडवोकेटांक सुद्दां शिक्षण दिवचें पडटा. कोर्टान सांगलें की एज पर लॉ ही कॅन डेफिनेटली रिप्रेझेंट हिमसेल्फ इन कोर्ट. सो तांणी परवानगी दिली आनी आमकां खूब गर्व जाता की आमचो लिडर अरविंद केजरीवालजी, आम आदमी पार्टीचो लिडर आनी दिल्लीचो CM, तो स्वताची बाजू मांडूंक शकलो कोर्टान. नाजाल्यार आमी पळयता की जो देशाचो प्रधानमंत्री आसा येदो व्हडलो मनीस, 10 वर्सां जालीं तो प्रेसा समोर तुमचे उबो रावपाक तयार ना. 10 वर्सां जालीं ही हॅज नॉट हॅड अ प्रेस कॉन्फरन्स. तो टेलिप्रॉम्प्टरा शिवाय एक भाशण दिवंक शकना. आनी आमकां गर्व दिसता की आमच्या अरविंद केजरीवालान एका कोर्टान आपली बाजू मांडली आनी ते फक्त 7 किंवा 8 मिनीट उलयले आनी ह्या 7 मिनटांनी तांणी ईडीची केस काबारूच करून उडयली सामकी. अरविंदजीन उलयतना ईडीक एकूच प्रश्न केलो, तुमी म्हाका एरेस्ट कित्याक केला? ईडीच्या एडवोकेटान म्हटलें, तुमच्या अगेन्स्ट स्टेटमेंट आसा, तुमी 100 कोटी घेतल्या रुपया म्हणून. अरविंदजीन तांकां सादो प्रश्न विचारलो, जर फक्त स्टेटमेंटाच्या आदाराचेर जर तुमी म्हाका एरेस्ट करूंक शकता जाल्यार हांवें हांगा स्टेटमेंट केलो की हांवें नरेंद्र मोदीक आनी अमित शाहक 100 कोटी दिल्या, तुमी तांकां वचून एरेस्ट करतले काय म्हणून. ईडी ओग्गी बसली. ईडीच्या तोंडांच्यान एक शब्द काडपाक जालें ना. जज सुद्दां ओग्गी बसली. देर वॉज कंप्लीट सायलन्स इन द कोर्ट. सच अ सिंपल प्रिमायस, स्टेटमेंटाच्या आदाराचेर सिटींग CMाक तुमी जेलीन घाल्लो आसा आनी जर स्टेटमेंटाच्या आदाराचेरूच जर कोणाकूय एरेस्ट करूंक शकता ईडी, जाल्यार आमची मागणी आसा
तुमकां सगळ्यांक याद आसतलें सत्यपाल मलिकाचो स्टेटमेंट कितें आशिल्लो. गोंयान आसतना गव्हर्नर आसतना तांचो कितें स्टेटमेंट आशिल्लो. ताणें म्हणिल्लें सब जगह भ्रष्टाचार होता था. आनी इतलेंच म्हणूंक ना ताणें नांव घेवन सांगिल्लें की गोवा के सीएम पैसे मांगते हैं और सीएम की बीवी अलग से मांगती है. याद आसा तुमकां? याद आसा काय ना? सत्यपाल मलिकाचो स्टेटमेंट वो that the chief minister of Goa is demanding bribes and the wife of the chief minister of Goa is demanding money separately. So ह्या आधाराचेर we demand आता ED गोंयान आसाच आपाच्या फाटल्यान लागल्या. We demand that ED should arrest Dr. Pramod Sawant and Mrs. Sulakshana Sawant on the basis of Satyapal Malik's statement. Is there anything wrong in this demand? So असले जी पोखळपणां ह्या केसीन आसा ते अरविंदजीन त्या कोर्टान उबे रावन आपल्या शब्दान आपल्या वॉयसान प्रूव केल्लें हाव हॉलो दीस केसीस. आनीक फुडें उलयतना तांणी म्हळें की स्टेटमेंट सुद्दां कशें